नमस्कार, हांव सत्यवान गणेश मामल मदलामाज मांद्रे। आज उदरगत संस्थेतर्फे भाईन हे एक बरें कार्य केल्लें आसा। कित्याक सद्या बियांचे तुटावडो म्हणजे हांव आतां पेडण्या वचून येयला जाल्यार बी मेळना। हरमल पालयां आसलें तें काबार जालें सोसायटी। लोकांचेर खरोच प्रसंग आसलो की बी मेळटल्यो ना, तेतून हे भाईन एक हो उपक्रम करून आमकां एक बरी हेल्प केल्ली आहा। कित्याक साऱ्याचे रेट आतां भरपूर वाडलेले आहात ते गॅरा खातीर। तेजे खातीर हे आमकां म्हणजे शेतकऱ्यांक ही एक बरी आमकां ती भाई दिल्ली आहा आनी ह्या भाईक हांव मनास काळजांतल्यान धन्यवाद थँक्यू म्हणटा की प्रत्येक फावटी आमकां भाईन हात दिल्लो आहा। प्रत्येक गोष्टीक भाई आमकां पावता। आमी तेंचो उगडास करून हे फुडल्या फावटी भाईक बरो सपोर्ट करपाचो अशें लोकां कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू। सुनीता सुरेश हरमलकर जितान आमकां भातय दिले आनी ना जाल्यार आमी शाद उठपाचें ना जावचें नासलें। भातय दिले आनी सारेंय दिले, त्याच्या खातीर आमकां उमेद दिले, तेचे देव बरें करूं। मूर्ती शिवनाथ शेटावकर ज्येष्ठ नागरिक अध्यक्ष, त्याप्रमाणे आमकां जी बहीण जे सारें आनी खत दिले ते खरेंच योग्यशीर आहा आनी पयलीं दिल्या ते योग्यशीर आहा। त्या प्रमाणे अशेंच वर्स आसा दिता तो तशें हेच्या फुडें दिवपाची आनी शेतकऱ्यांक खूश करून व्यवस्थीत सगळे शेतकी दिवपाची। त्या प्रमाणे आमी शेतकरी करतली आणि आम्ही त्याच्या फाटल्यान आमी सगळे तेच्या फाटल्यान आहा। तितली आमी वागतांनी देव बरें करूं म्हणटा। आज मेरेन कितल्या शेतकऱ्यांक तुम्ही दोन खत आणि बियाणे दिले? अरावंड लास्ट टायम आणि आयचे धरून 1000च्या वयर शेतकरी आमचे जाल्ले आहात। प्रयत्न करतात की कोणूच उरोंक जायना अशें, पूण म्हाका दिसता मॅक्झिमम सगळे कवर जाल्ले आनी कोण उरचे ना आनी जितले आमच्या प्रत्येक गांवांनी दिवपाक जाय ते आमी दिल्ले आसा तांकां। थँक्यू। तुमकां खबर आसतली पावस सुरवात जाला आनी आमचे सगळे शेतकरी जेन्ना पावस सुरवात जाता मोठ्या प्रमाणात शेती करपाक फुडें सरतात आनी शेती करतना तांकां खंय तरी आमी सपोर्ट करपाचो प्रयत्न करतात आनी ते वर्साच्या वर्सा करतात। आनी आयज खरेंच हे वर्सा खरेंच बरें दिसता की सगळे शेतकरी प्रोत्साहीत जावन सगळे भायर सरलेले आसात आनी सद्या आमी मांद्रे मतदारसंघान 36 टन सारे आनी 20 टन बियाणां दिल्ली आहात आनी आयज 2 सेकंड फेज त्या दिसा आमी फर्स्ट फेज 8 दीस पयलीं केल्ली, म्हणजे जे अर्दे आमचे शेतकरी आहात तांकां आमी दिल्ले आनी आयज आमी परत अर्द्यांक आयज आपयल्यात आनी मागता सगळ्या शेतकऱ्यां कडेन की सगळ्यांनी शेती करची आनी आपल्या भुरग्यांकूय शेती करपाक शिकोवची। कित्याक आमचे मूळ आनी आमी हे मातयेंतल्यान वयर सरल्यात, म्हणजे प्रत्येक घरान पयशे जाल्यार शेतकरी कडल्यानूच भुरगो वयर सरला। तेका लागून गव्हर्मेंट जॉबाक लागून किंवा खंयच्या उंच पदाचेर पावंक, पूण शेती आपूण विसरूंक जायना। सो ते प्रमाणे आमचे शेतकरी शेती करतात, म्हाजो तांकां सदांच सपोर्ट आसा आनी हेचे फुडें आसतलो। म्हणजे वर्साच्या वर्सा अशाच प्रमाणे सगळ्यांक प्रत्येक शेतकऱ्यांक जे बियां आनी बी भात आनी सारे जे जाय ते आमचे कडल्यान उदरगत संस्थे कडेन डेफिनेटली मेळटले। धन्यवाद।